मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. राज्यांत बुडून मारपाच्यो घडणुको चालूच. बिरेस्तारा दनपारात जांबावले पांट्यार वाश्को बायणाच्या तरणाट्याक बुडून मरण. मायमोळची शेत जमीन वेटलँड करपाक खर विरोध. पयले दिसा 58 जाणांच्यो GSAWAक हरकती. लोकांच्यो जमिनी हातासचे नात. दाजी साळकाराचें उतर. आनी आतां आयकात कोंकणी खबरो विस्तारान. शेतां रोवपाक परवानगी दिल्या खरी, पूण वेटलँडांत शेतां जायनात हें मतींत घेवचें. रेल्वे प्राधिकरणान रिस्टोर केल्लो नालो मेकळो करून दिवचो. शेतांनी सोडटात ती सिवरेज बंद करची. शेतां रिस्टोर करून दिवची. मायमोळकारांनी सरकारा कडेन मागला. GSWA म्हळ्यार गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटीन मायमोळे तळे वाठार वेटलँड जाहीर करपा संदर्भात पब्लीक हियरिंग दवरिल्ली. ते सुनावणेक कांय गजालींचेर विचार जावंक नाशिल्ल्याचे नगरसेवकांसयत थळाव्यांनी सांगले. पारंपारीक जमनी वचपाचो भंय जायत्या जाणांनी उक्तायलो. रेल्वे बरोबर नेवीनय थळाव्यांक बरेच त्रास केल्यात हेवूय तांणी नदरेक हाडून दिले. आयकात. आमकां इतल्यान सांगपाक जाय की एग्रीकल्चर परमिटेड म्हणटा तो वेटलँडान एग्रीकल्चर परमीट जायना. वेटलँड इज अ वेटलँड. एग्रीकल्चर इज एग्रीकल्चर. एग्रीकल्चरान वेटलँडान एग्रीकल्चर रोवपा जायना, शेत रोवपा जायना, कितें पीक काडपा जायना. उदकान कशें पीक काडटा तूं. आनी एकूच म्हजी मागणी आहा आमच्या वेटलँड ऑथॉरिटी कडेन, डॉक्टर प्रतिभा कडेन, की आमकां रेल्वेचे तो नाला ब्लॉक केला रिस्टोर, तो आमकां ते ओपन करून दिवचो. उदक वयचें आनी तशें सुवेज ती बंद करची आनी आमकां आमचें शेत पोते रिस्टोर करून दिवचें. रिस्टोर मागीर पोते चालू करून आमी आमकां जाय भशेन आमी शेत रोयतले. As far as the farmlands are concerned, the farmers part, if you look at the ODP, one part is there which is the Maimole part this side, where from the Kabristan right up to Dhatkode. In the ODP it is shown as a water body. There is a particular part over here which is shown as a farm, meaning from Tanya Hotel right up to the Kabristan. There also people have come, they put in their objection saying that that is a paddy field. How can you show a paddy field as a wetland? Because they have given their justification saying that NIO had done their survey. But there are people who are in the zone of influence, who are in the buffer. They are also having a problem. They म्हणटाय बाबा हे field तुम्ही जर तर दाखोवपाक शकता पॅडी फील्ड जाल्यार आमी हितून फसले. So there are lots of issues. I hope things get sorted out. Everybody's put their suggestions, everybody's put their observations. Earlier people had put their suggestions. Today is the public grievances. They've taken the people's whatever suggestions people have. It's going to come up again tomorrow. But per se, most of the people, nobody is against the wetland. Even I am not against the wetland. But only thing is people should not suffer, farmers should not suffer, landowners should not suffer. There should be more clarity. Clarity is required. आता तेमी म्हणला जे बफर आहा ते 50/5 करतले अशें म्हणला. That happens, very good. As far as the farmers are concerned, if it was basically why farmers cannot, तेमी फार्मिंग कित्याक करपा जायना. नेवी आसलेले, नेवीन वाट लायली. मांगरांतले फार्माचे नेवीन वाट लायली, रेल्वेन वाट लायल्या. That has to be rectified. If that is rectified, farmer जे आहे they can start farming again. And one thing that they have promised is they'll allow the farmers to continue with their farming, which I think is a good thing. So as long as the in the present situation with water filled up, can they do farming? That's another question. So that water that is filled up has to be dried up. That is important. There is a issue of a concern of the property owners along the periphery of the lake, that there will be restriction on the development in their properties. So what I suggested to the grievance committee to communicate or to recommend to the wetlands authority that they should look at classification of wetlands in Goa at least, because just like how we have in CRZ, they should have a classification of wetlands where urban wetlands are looked at differently and rural wetlands in pristine areas are looked at differently. Maimoleum Lake, mind you, there is already very dense population and dense development along the zone of influence and along the periphery. So you cannot, it cannot be a one size fits all, because the wetland rules are applicable to the whole of India. आमचे शेतकार भाव आसले तांचे आसले की शेत भितर करपाक दिवचें म्हणून. दॅट वी हॅव ऑलरेडी क्लॅरिफायड की
वेटलँडान फार्मींग इज अलाउड एंड दॅट यू ऑल कॅन डू फार्मींग. ते हांवें सांगूना तांणी सांगलें तांचे सगळे रूल्स एंड रेग्युलेशन्स तांणी सांगले. पूण बेसिकली एक 2-3 इश्यू आशिल्ले. एक तर घरां आमकां फाल्यां बांदूंक मेळची, एक तर फार्मींग थंय आमकां करपाक दिवचें, आनी हें करता आसतना सपोज थंय सिवरेज कोण सोडटा नाजाल्यार आनी कोण सोडटा जाल्यार तुमी ते सगळें इमिडिएटली स्टॉप करपाचें, हें करचें. सो हे सगळें हांवें म्हजेय ऑब्जेक्शनांनी घालां. जेन्ना म्हजो टर्न येतलो तेन्ना हांवूय उलयतलो. म्हाका सगळ्यांक एकूच एश्युरन्स करपा जाय, जशें हांवें सकाळीं सांगलां की कोणाकूच दुखोवंक नाजाल्यार कोणाकूच भायर मारून आमकां थंय वेटलँड करपाचें ना. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगांवकार. राज्यात बुडून मारपाच्यो घडणुको चालूच आसात. बिरेस्तारा दनपारा जांबावले पांट्यार वाश्को बायणाच्या 18 वर्सां पिरायेच्या मोहम्मद खानाक बुडून मरण येयलें. बिरेस्तारची ही घडणूक पुराय फामील पिकनिकेक गेल्ली. उदकाचो प्रवाह खर आशिल्ल्यान उदकांत भुरग्याक ओडून व्हेलो. थळावे आनी उजो पालपी दळान सोद मोहीम सुरू करतकच 2 वरां उपरांत ताची कूड सांपडली. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मायमोळे वेटलँडाचेर दक्षिणेचो खासदार विरियाटो फर्नांडीस राजकारण करता. थळाव्यांची वेटलँडाक कसलीच हरकत ना. कितें आसत जाल्यार आमदार कृष्णादाजी साळकार तें जाग्यार घालतलो. मुरगांवचो नगराध्यक्ष आनी नगरसेवकांनी कॅप्टन विरियाटोक सल्लो दिला. मुरगांवच्या आमदाराने वाश्कोच्या आमदाराक तेंको दिला. जाणट्यांनी सांबाळून दवरिल्ल्यो जमनी भाजपा सरकार घशात घालपाक सोदता. वेटलँड घोशीत करून मायमोळेची शेतजमीन ताब्यात घेवपाचो सरकाराचो प्लॅन आसा, असो काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसाचो आरोप. ताणें मायमोळ्या वचून शेतजमीन पळयली. मायमोळे, मांगोर हिल, बेलाबाय बायणांच्या लोकांनी विरोध करपी निवेदनांय ताका भेटयल्यात. पूण तो दिशाभूल करता अशें भाजपा आमदार आनी हेर फुडाऱ्यांचें म्हणणें. आमचे शेतां सांगा, आमच्या आज्याचे शेतां आमकां खबर, आमकां रोवंक कित्याक मेळोंक ना. ते 40 वर्सां जालीं. थोडे म्हणटा 95 केले. खंयच्याय 95 केला आमी पळोवंक ना. कितें जालें 95? हांगा काय नासलें. अख्खी बायणाची घाण ही हांगा येता आनी रावता. आयज खंय तरी आतां तुमी पळयलां, हें पयलीं अशें आमकां 1 म्हयन्यान जुनान क्लीन करताले, परत जुलायन जातालें. पूण ह्या फावटी 3 म्हयने जाले. आमदारान सांगलें कित्याक आमी मशिनरी हांगाच दवरलेली. आमी जाणा बाबा हांगा बुट्टी येत जाल्यार बेलाबाय आनी उरल्यांक त्रास जाता. कित्याक त्रास जावपाचें कारण आसा, कित्याक दुसरें शेत पुरलेलें आहा. तें शेत तेच्या खातीर कोण झगडलें पयलीं? कोण येवंक ना. हे बच्चे सगळे नाटकां करपा. आनी आमदारान सांगलां 2009 तुमचीच सरकार आसलेली आनी तुमचीच सगळें केलां. आतां ब्रॉडगेज ही ट्रेन केन्ना येयली? तुमीच हाडली. हे सगळे गोश्टी तुमीच हाडल्या, सगळे घाण तुमीच हाडल्या. आतां आमी खंय तरी सुदारणा करपाक वयता. आमच्या वांगडा रावा आनी लोकांनी दिशाभूल करनाका. तुमकां तर काय खबर नाजाल्यार आमदाराक घेवन मेळा. आमदारान क्लियर कट लेटर पासून बरयलेलें आसा 2023. हेचेर सगळ्यांनी सांगलां बाबा शेतकारांक जाता इतलें आपण मदत करतो. जे शेतकार रोवंक शकना तेंच्यांनी बाबा बोटिंगेक बिटिंग मेळा, तेंच्यांनी कितें बिजनस एक्टिविटी करपाची म्हणून हे स्पश्टीकरण दिलेलें आसा. हितून फोटिंगगिरी काय ना. तांकां म्हाका दिसता की हे वेटलँड जाल्लेले जाय. सेकंड पॉयंट, समज आमी जे पॅडी फील्ड म्हणटा, एक्चुली पॅडी फील्ड आसलेले ते हांगा 15-20 वर्सांनी कांय कोण ओपोवंक ना. पूण तांकां समज इफेक्ट जाता जाल्यार तेचेर म्हाका दिसता हांगा पॉलिटिकल इशू करपाचो नासलेलो. काल जो ज्या रितीन आमी तेंच्यांनी हें केलें पळय त्या रितीन जे आमचो MP येयलो, MP येवन हांगा खूब उलयलो. एमपीन पयलीं हांगा खलायली चवकशी करपाची गरज जातलेली. हांगा जे इफेक्टेड समज ते जे शेतकार जे आहा पळय तांकां समज प्रॉब्लम आहा. तुमचो आमदार आसा तो खंय मेळना वचना, तो रेगुलर मेळटा. तुमी थंय बसोन कितें वे आउट काडपाक जाय आसलेली. तो आतां तेजे भाशेन हांवें नुस्तें कितें आयकलें की ते भाशेन सुद्दां म्हटलें की तो तांकां फार्मींग करपाक सुद्दां दिता. अशें ना की हांव जे म्हाजें वॉर्ड जो आसा त्या वॉर्डान जे म्हाज्या फाटल्यान शेत आसा तें शेत तुमी पळयता तें 4 म्हयने थंय लोक शेत रोयतात, थंय हें करतात, भाजी बिजी ओंपतात आनी नाका तेन्ना मागीर कॅचमेंट एरिया म्हणून यूज जाता. सो तें चालू आसा. ते टायप समज हांगा कितें जावं शकता काय कितें. सेकंडली समज वेटलँड जालें जाल्यार तेंचे इफेक्टेड कोण आसा पळय तांकां समज हांगा दुसरो बिझनस करूंक गावता काय कितें. सो तांकां वे आउट खूब आसा. ह्या वेटलँड घेवन म्हाजो मुद्देश इतलो की पॉलिटिकल हें करूं नाका. आणि आता ऐकात कृष्णा दाजी साळकार आणि संकल्प आमोणकाराचे म्हणणे. प्राकृतीक शेती करप ही खूब गरजेची आसा. ती मोठ्या प्रमाणात जावची हें एडवोकेट करपी हांव. आनी कांयच करनासतना एक राज्य येवन उलोवपी हे सगळे लोक
हे सगळे म्हाका दिसता वास्कोकारा फुडें एक्सपोज जावपाक जाय. तांचे जे डुटाटी हें आसा डुप्लिकेटपणां आसा नाजाल्यार 2 तोणाचे कशे थंय आनी कितेंय जालें थंय पोल्युशनाचेर व्हडलें उलयलें पूण हांगा पोल्युशनाचेर कोण उलयना. हांगा मायमोळ्याकारांक त्रास जाता तांचेर कोण उलयना. हांगा मंगूरकारांक त्रास जाता ताजेर कोण उलयना. इतलीं वर्सां तांणी त्रास सोंसले आनी आमी ओग्गी पयले. आनी जेन्ना हांव कितें बरें करपाक वता हांगा म्हजी प्रॉपर्टी ना, हांगा म्हजें कांय ना. म्हजो एकूच ध्येय आसा वास्कोकाराचें बरें जावचें आनी वास्कोकारांक बरें हेल्दी हें उरचें. तुमी जाणा की ही दोनी आमची वास्कोची लंग्स आशिल्ली. आतां पसून तुमी पळय हाका लंग्स म्हणटा वास्कोची. सो ही रिस्टोर करप आनी त्याच पद्दतीन दवरप हे काळाची गरज आसा. नाजाल्यार आमच्या फुडले पिळगेक आमी कांय दवरनात. आज पोल्युशन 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 म्हणलें म्हण जायना. म्हाका दिसता तुमी ह्या गोश्टीक आमकां सपोर्ट करपा जाय. थंय लोकांक खबर आसा काल ताजे सालकारानूय उलयला बाकीच्या कोणाची थंय प्रॉपर्टी आसा, कोणाक लागून हें सगळें चलता, खंयची बिल्डर लॉबी, कोण ते बिल्डिंगे बांदपाक सोदता, तेच्या लागून फ्रेंडशीप एकामेकाक कशें पावताय फ्रेंड्स जावन कोणाक फुडें काडलेलो आसा. सो हे सगळे लोकांक खबर आसा ते आनी तेजे भितर हांव डिपली उलोवपाक सोदना. बट इतलेंच सांगपाक सोदता वी टोटली स्टँड बाय अवर वास्को MLA ताजी सरकार. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकार. दाबोळी विमानतळावयल्यान मोपाच्या नव्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळार विमान सेवा स्थलांतरीत जाल्ल्यान गोंयकारांनी हुस्को उक्तायला. थळावे टॅक्सीवाले चड फुर्योज जाल्यात. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान माविन गुदिनो आणि रोहन खवटेक बरोबर घेऊन केंद्रीय नागरी विमान मंत्री के राममोहन नायडू आणि राज्यमंत्री मुरलीधर माहोला कडेन ह्या प्रश्नाचेर चर्चा केली. भारतीय नौदळाच्या INS हंसा तळाचो एक भाग आशिल्लो दाबोळी विमानतळ पर्यटक आनी व्यावसायिकां खातीर एक मुखेल प्रवेशद्वार जाला. उत्तरेक आशिल्ल्या मोपाक विमान येरादारीचें संक्रमण जाल्ल्यान राज्याचे अर्थीक भलायके खातीर म्हत्वाच्या आशिल्ल्या थळाव्या अर्थवेवस्थेचेर आनी पर्यटन क्षेत्राचेर परिणाम जावपाची भिरांत आसा. बसके वेळार डॉक्टर सावंतान ऑपरेशनल शिफ्ट विशीं आपलो हुस्को उक्तायलो. केंद्रीय अधिकाऱ्यां कडेन वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर चर्चा केली. गोंयच्या जोडणी खातीर आनी अर्थीक स्थिरताये खातीर दाबोळी विमानतळाचें म्हत्व सांगलें. ताका जाप दितना केंद्रीय मंत्री नायडून दाबोळी विमानतळ वाडोवपाक आनी प्रोत्साहन दिवपाक केंद्र पुराय आधार दितले अशें आश्वासन दिलें. दाबोळी गोंया खातीर म्हत्वाची संपत्ती उरची आनी राज्याच्या मुळाव्या साधन सुविधा आनी अर्थवेवस्थेत प्रभावीपणान योगदान दिवपाचो हेत दवरला. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गांवागांवांत वाड्यार पावपाच्या हेतान उटा संघटनेची वाडो तिथे उटा हो नवो प्रकल्प येता. ह्या ऑक्टोबरांत उटाक 20 वर्सां पुराय जातात. हो दीस मनोवपा खातीर सुमार 700 वाठारांनी कॉर्नर बसको घेतले. उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळेपान सांगले. ST समाजा खातीर उपलब्ध आशिल्ल्या येवजणे विशीं जागृताय करतले अशें ताणें म्हटलां. शिखर संस्था आसा 6 ऑक्टोबर 2004 ही स्थापन जाल्ली आनी जानेवारी 8, 2003 अनेकांच्या प्रयत्नांतल्यान ह्या गावडा कुणबी वेळीक धारो STचो स्टेटस मेळ्ळो. आमी ह्या मेळोवपा खातीर जेणे जेणे कश्ट घेतले खूब अशे लोकांनी त्रास सोंसले त्या वेळार तेंचे बी आमी याद करतात. 1 वर्सा नंतर आमकां कळोवन चुकलें की स्टेटस मेळ्ळे नंतर बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे अधिकार आसात ते सगळे मेळना. ताका लागून गोंयच्यो 8 संघटना ज्यो ट्रायबल लोकां खातीर काम करताले प्रामुख्यान तेतून आसलो गोमंतक गौड मराठा समाज त्या समाजाचे अध्यक्ष विश्वास गावडे आसत, त्या वेळचे स्वर्गीय श्री यशवंत गावडे आसले, त्याच बरोबर टायप्स ऑफ गोवाचे त्या वेळचे अध्यक्ष आतंबा फ्रांसीस, पिटर गामा, ह्या अनेकांचे गुरू शिरोडकर यांच्या सगळ्या फुडारपणा सकट आणि डॉक्टर काशीनाथ जल्मी ह्या सगळ्यांच्या प्रयत्नांतल्यान उटा ही संघटना जन्मा आयली. संघटनाच्या प्रयत्नांतल्यान किंवा सरकारच्या प्रयत्नांतल्यान दोन्ही सरकारच्या प्रयत्नांतल्यान केंद्र सरकार आणि गोवा सरकारच्या प्रयत्नांतल्यान ह्या सध्या गोयचे ट्रायबल लोकांचे पॉलिटिकल विधानसभेचे आरक्षण आज सध्या
हे पार्लमेंटात बिल सादर जाल्लें आसा, इंट्रोडक्शन जाल्लें आसा. कालच आमच्या गोवा BJPचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानावडे यांचे कडेन आमी विचारले, तांकां मेळ्ळे आनी साधारण नोव्हेंबर म्हयन्यात परत हे जेन्ना पार्लमेंटाचें अधिवेशन जातलें त्या वेळार ही तुमची अनेक वर्सांची मागणी एकूण जातली. आमकां सांगपाक उमेद दिसता की उठाचें शिष्टमंडळ ज्या दिसा पार्लमेंटाक हें बील येता त्या दिसा आमी प्रत्यक्ष पार्लमेंटाक हजर आसले. आनी म्हणून आमकां खात्री आसा अनेकांचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, होम मिनिस्टर श्री अमित शाह, दोन्ही सरकाराचे मंत्रिमंडळातले सगळे तुमचे मंत्री यांच्या सहकार्यान हें फुडें गेले आसा. आमी अपेक्षा दवरतात की जेन्ना हें पास जाले नंतर नोव्हेंबराच्या अधिवेशनाक पास जावचें आमी ह्याच अनेक प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगताले की जे लोकसभेच्या निवडणुके पयलीं बरेच जाण म्हणटाले हे जावच ना, पण निवडणूक जाले नंतर पयल्याच अधिवेशनात हें बील सादर केलं. हे शब्द आपल्याला केंद्र सरकारचे जे मोदी सरकार आसा ते सरकारान सुद्दां ती आपल्याली जे उतर दिलें तें पाळये कडेन आसा. आनी म्हणून आमकां खात्री आसा की नोव्हेंबराच्या पार्लमेंट सेशनाक हो जो एक प्रलंबीत आमची मागणी आसली, जी रास्त मागणी आसली, गरजेनुसार आसली, ती मागणी पूर्ण जातली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. बेतोडा युनायटेड 9A सायड फुटबॉल सर्तीत SFX कामरशेट पंगडान रुंबा युनायटेड क्लबाचेर जैत मेळयले. 3-2 अशा गोल फरकान खेळ सोंपलो. सेंट एलेक्स चर्च खेळामळार बेतोडा युनायटेड 9A सायड फुटबॉल सर्तींत SFX कामरशेट पंगडान रुंबा युनायटेड क्लबाचेर 3-2 अशा गोल फरकान जैत मेळोवन सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलींत सुवात मेळयली. SFX कामरशेटाच्या कॅशविन फर्नांडिसाक मॅन ऑफ द मॅच किताब फावो जालो. आमी गोंयकारांक उले मारता, वी आर रेडी, ग्रावंड इज रेडी, एवरीथींग. क्रावड येवचो, सगळ्यांनी इंटरनॅशनल क्लब जे खेळपाक येता हांकां सपोर्ट करपाक येवचो. आनी आमच्यो लोकल टिमी आसा, डेम्पो, चर्चिल ब्रदर्स, स्पोर्टिंग क्लब द गोवा, FC गोवा, जे आनी ISLाच्यो दुसऱ्यो टिमी आसा, चेन्नई FC, मागीर तुमची ओरिसा FC. सो सगळ्यांनी गोंयकारांनी येवचें आनी दाखोवन दिवचो फुटबॉलाचो कितलो मोग आसा तो आमकां. आमी जाय ते तुकोस घेतल्या. वी आर व्हेरी लास्ट 4-5 months we tirelessly working for this tournament for grand success. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. सप्तकाच्या शेवटाक कमी चड पावस पडटलो. फुडल्या कांय दिसांनी घसघशीत पावस पडूं येता. IMDन नागरिकांक सादूरतायेची शिटकावणी दिल्या. राज्यांतल्या चडशा वाठारांनी पावस पडिल्ल्यान हवामानात बदल जाला, पूण उश्णताय उणी जावपाची शक्यताय ना. फुडल्या 4 दिसांत कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस पडटलो. बोटधन्यांक हवामान विभागान सादूरतायेची शिटकावणी दिल्या. शुक्रारचे चडावत आनी उणें तापमान 30 आनी 25 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. 26 ऑगस्ट मेरेन येल्लो अलर्ट. गोंयांत पावस वाडपाची शक्यताय. कही धूप कही छाव. शुक्रारचे तापमान 30 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. बोटधन्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.